हॅलो वीक्षकांनो नमस्कार. डोनाल्ड पेरेराचे वंदन. बुडकुलो ही पत्रांत काणयेची काणी अंकण आम्ही सुरू केल्लें तेंच आता व्हिडिओ रुपार हांगा प्रस्तुत करता. कोंकणींतल्या अप्रतिम काणयांचेर झळक घालून ताच्या विशेषते विशीं विचार मंडन करचें हें कार्य साहित्य प्रेमीक रुचतेलें म्हूण पातयेता. मोगाळ वीक्षकांनो, कोंकणींत साबार बरोवप्यांनी हजारो काणयो लिखल्यात. तातूंत कादंबरी, मोठ्यो काणयो, नाटक इत्यादी आसात. थोड्यांनी कोंकणींत अप्रतिम साहित्य रुता केलां. त्या बंगराळ्या साहित्यांतल्यो थोड्यो कृत्यो विंचून तांचेर म्हजें विश्लेशण हांव सादर करतां. पयल्यान पयलें हांव आज कोंकणींतली एक अव्वल आनी क्लासीक कृती म्हणून नांवाडिल्ल्या हरद्यार कुरीस काणयेचेर उलयतां. एटी लोबोन बरयिल्ली हरद्यार कुरीस एक सुदीर्घ काणी. वाचप्यांक प्राप्त जावचे पात्र हातूंत आसात. पयल्यान पयलें सांगचें, टायटलांत कुरीस आसा देखून ही कांय धार्मीक संगतींचेर बरयल्या म्हूण चिंती नाकात. टायटलांत कुरीस कित्याक दिला म्हणलें कळजे तर तुमी पुर्ती काणी वाचिजे. कुरीस येता तो कित्याक, कोणाचो आनी काणयेंत ताचें स्थान कितें म्हूण काणी वाचूनच समजजे. वीक्षकांनो, एक काणी तितली इम्पॉर्टंट जाता की म्हूण कोणेंय विचारूंक पुरो. सत सांगचें तर मनशा कुळाक काणी आदीं तावन पसंत. ल्हान भुरग्यांक न्हिदावंक वा मनोरंजना खातीर काणी सांगचें तुमी जाणात न्हय वे. ल्हानांत तावन व्हडां पर्यंत सगळ्या संवसारांत काणी सांगची प्रक्रिया आनी कला जनजनीत आसा. काणी शिकवणेक एक प्रभावी माध्यमूय वय. काणी म्हळ्यार एक न्यूज रिपोर्ट वा लेखन न्हय. काणी वा सृजनशील साहित्य, कादंबरी, नाटक, सिनेमा इत्यादी काल्पनीक वय, पूण तांतलें सकळीय काल्पनीक आसना. हॅरी पॉटर, स्पायडरमॅन तसल्या काणयांनी काल्पनिकता चड आसल्यारय पात्र आनी गणितां, विशय, संभाशणां आनी भावना ह्या भुमी वयल्या मनशांचीच न्हय वे. एक बरो बरोवपी आपल्या जिणेंत पळयल्लें, शिकिल्लें, अनुभव केल्लें आनी पारकिल्लें आपल्या बुदवंतकाय आनी जाणवाये मुखांतर सोबीत रितीन काणी विणटा अपुर्बायेच्या बरपा मुखांतर कांतोवन वाचप्या मुखार प्रस्तूत करता. कोंकणींतय हजारांनी काणयो उदेल्यात, पूण तातूंत सार्वकालीक जावन उरच्यो थोड्योच. तसल्या अप्रूप क्लासीक काणयां पैकी हरद्यार कुरीस एक. तर तसलें कितें आसा ह्या काणयेंत? तुमचे पैकी ही काणी वाचिल्ले जायते आसतीत, वाचिनातलेय आसतीत. देखून ह्या काणयेंत कितें आसा म्हणजे काणी कशी आसा तशी हांव सांगना. ती तुमी वाचूनच साकजे आनी एन्जॉय करीजे. ह्या बुकाच्यो थोड्यो प्रत्यो आसात, जाय तर डिस्क्रिप्शनांत दिल्ल्या नंबराक विचारून घेया. तुमकां एक विशय सांगजे, तो जावन आसा ह्या काणयेचो काळ. ही काणी लेखकान 100 वर्सां आदल्या काळाचेर पिंत्रायल्या. तेन्ना ब्रिटीश राज चलतालें, लोक दुबळीकायेन जियेतालो. आतांचे परी तेन्ना संपर्क आनी संचार सुविधाय नातल्ली. तेन्नाची वाहनां म्हळ्यार बैलाची गाडी आनी घोडे मात्र. ते वयल्या वर्गाच्यांक मात्र सीमीत. थोड्या लागीं सायकलां आसलीं जावयेत. लोकांक शिकापी भोव उणे, उद्योगाचे अवकाशय उणे. ब्रिटिशांनी गटार काफयेची, चायेची तोटां करूंक धरतना खामेल्यांची गरज पडटा. त्या फाटतळार एटी लोबो ही काणी सुरवात करता. हरद्यार कुरीस पश्चिम घाटाचेर दिश्ट घालून सुरवात जाता. वाचप्याक पयले फावटी घाट चडलो अनुभव सुरवेल्या पानांनी बरोवपी दिता. प्रकृतीची ग्रेस्तकाय, निगूढता आनी आपाय तो सांगता. मुखार पावता घाटार केदना आनी कशें काफयेची तोटां रुता जालीं म्हूण माहेत मेळटा. घाटाक भुरग्यांचें येणें, तोटांचें स्थापन आनी थंय कामेली जावन सडावत क्रिस्तांव कुटुंबांनी घाट चडिल्ली माहेत लेखक विवरिता. एटी लोबोचें खाशेलेंपण म्हळ्यार विवरण दिवचें. तो एक डिस्क्रिप्टीव साहित्य. ताका सकळी पुर्तें विवरून वर्णून सांगचें. हरद्यार कुरीस काणयांतय सुरविल्या पानांनी तो घाटाक आनी क्रिस्तांव समुदायाच्या लोकांक आशिल्लो संबंद विवरिता. ब्रिटिशांच्या कृपेन चड मापान क्रिस्तांवांक घाटार कामां मेळिल्ल्या आनी थोड्यांनी क्रमेण घाटाचे सावकार जावंक साध्य जाल्ल्यो गजाली तो सांगता. त्या काळाची सामाजीक आर्थीक परिगत सहज जावन वाचूंक मेळटा. वैज्ञानीक वाडावळ उणी आशिल्ल्या त्या काळार घाटाच्या त्या मोल्यांत फूट जावच्यो नानांत्यो जीवदाळी, पिडा आनी त्या पिड्यांक लोकांनी बली जावचें भिरांकूळ सत एटीएलान मार्मीक रितीन सादर केलां. एक काणी म्हणटना तातूंत पात्र आसजस. हरद्यार कुरीस काणी एका प्रमुख पात्राची. वयर सांगल्या पाठतळाक घेवन बरोवपी हो पात्र रचता. हो पात्र एका किरकोळ मनशाचो, फकत 6 वर्सांचो भुरगो एकलो कशें मंगळुराक पावता आनी निमाणें तो एक जैत हिरो तशें रुपांतर जाता म्हणलें तुमी काणी वाचूनच जाणा जायजें. वय वीक्षकांनो,
एटी लोबोन रचिल्ल्या ह्या पात्राचें नांव बेजमी. ताची विशेशता कितें म्हळ्यार तो एक नतद्रश्ट भुरगो. घाटाच्या एका तोटांत वावर करच्या कुटुंबांत तो जल्मवता. ताची आवय देल्फीन. ही काणी सुरवाताना ती बेजमी संगी जियेता. तिचो पती आनी बापूय ते दोळूस पिड्यांक बाली जाल्यात. ती रोडोन ह्या बाळा संगी जियेता. कित्याक रडेजे म्हणून तुमी विचारूंक पुरो. कारण आसा, हो भुरगो मोनो आनी केप्पो देखून ताका आयकना आनी उलोवंक कळना. मा म्हळ्यार माय, बा बाबा, आ म्हळ्यार आबा, को म्हळ्यार कोको, खा म्हळ्यार खावंक, दी अशें एक एक उतरां मात्र तो उलयतालो. शिवाय स्पश्ट उच्चार करूंक ताका कळनातलें. त्याच परीन ताका कसली बुदवंतकाय वा समजणी नातली. अशेल्या भुरग्याच्या फुडारा विशीं आवयक कंत नासतना आसयत गे. बेजमीक कसलीं बोगणां कळीत नात. संवेदन म्हणलेंच तो नेणा. ताका कळीत आसचें भूक मात्र. वेळा वेळार आवयच ताका खावयताली. हेर भुरग्यां संगी खेळचें आनी आवयन उखलून हाडल्यार घरांत जेवचें, न्हिदचें तितलेंच ताचें काम. तें सोडून हेर कितेंच तो नेणा. असल्या वेळार बेजमी 6 वर्सांचो आसतना एका रातीन देल्फीन पिडा सडोवन मरता. पूण बेजमीक ती मेल्या म्हणलें कळना. पूण भूक लागतना तो आवयक उठोवंक प्रयत्न करता. ती उठनातलें पळोवन ताका विशेश भोगना. भूक सडटाना मात्र आवय उठनातलेल्यान तो कुजनाक रिगता. आयदानांनी मेळिल्लें खाता. अशें एक दीस मोड्या संगी तो जियेता. ताका आवय सरल्या म्हणलें समजना. भूक सडटाना घरांत खावंक मेळनातलेल्यान बेजमी सदांच्या आंगडीक म्हणून भायर सरता. आंगडी गेल्ल्या वेळार थंय ताका खावंक मेळटालें न्हय देखून ती सोदून तो वेता. पूण ताका वाट चुकता. तशें सोलोन गेल्लो बेजमी कोड्याळ पावता. घाटांतावन कोड्याळ काफीवरच्या बैलांच्या गाडयेचो पुरशांव ताणें वचोन आसता. त्या पंगडाचो मुखेली गाडयांचो धनी पिंतामाच्या हातांत बेजमी पडटा. तशें बैलांच्या गाडयेर बसून बेजमी कोड्याळ पावता. पिंतामाक तो जाय आसता तरी फळणीरासच्या घाटा सावकार तेल्लिसाबाच्या घरा तो पावताना ताची पतीण म्हळ्यार धनयाची पतीण भुरग्याक पळोवन आपणाक जाय म्हणटा. तशें बेजमी त्या घरांत वरसभर जियेता. उपरांत येता विशिश्ट गुंडी. परत बेजमी अनाथ जाता. तेल्लिसाबाची पतीण घोवाच्या कुशे विरोध तरी भुरग्याक तिरस्कार करता. तशें तो कुद्रोळी पावता. थंय आंगडी बागलार न्हिदोन तो जियेता. मोदें एक मागतेली ताका थोडो आदार दिता. उपरांत तो सेंट्रल मार्केटीक पावता. थंय थोडीं रोचाक गणितां घडतात. वाडलो भुरगो तरणाटो जातना घटमूट मानाय जाता. ते वर्णन तुमी एटीएलाच्या बरपांत वाचिजे. केप्पो आनी मोनो जावन आशिल्ल्या बेजमीचो धर्म वा जात कोणाकच कळीत आसना. देखून लोक ताका बेप्पा बोम्मा म्हूण आपयता. क्रमेण ताचें नांव बोम्मा जाता. त्याच नांवार तो फामाद जाता. ताचो जीव पळोवन एक फावटींच्याक कोणी भियेता तरी ताचें मुग्धपण समजतच ल्हान भुरगीं पर्यंत ताका दोसतात. चेडवां ताचेर फातोर मारून संतोसतात. ताच्या जिवाचो उपयोग आनी दुरुपयोग बरोच जाता. सक्कडी ताचे तावन नानांती कामां करून फायदो उठयतात. कित्याक म्हळ्यार बोम्माक सांबाळ दिवंक ना. ताका दुडू म्हळ्यार कितें म्हणून कळीत ना. ताका जाय भूक लागतना पोटाक खाण तितलेंच. तशें लोकांच्या कुस्तार ताचे दीस वेतात. अशें आसलो बोम्मा एक फावटी आख्ख्या कोड्याळांत फामाद जाता. बेप्पा जावन असो बोम्मा कुस्ती चॅम्पियन जाता. वय व्यापारिस्त नरसिंह पै आनी केल्सी कांताप्पाच्या मजतीन बोम्मा कुस्ती खेळटा, जिखता आनी सकडांक अभिमानाचो जाता. तो एक परोपकारी जिवी. आपलो जिवितच हेरां खातीर समर्पिल्लो त्यागी कश्टी मनीस. पूण कसलेंय दूख वा बेजाराय ताका कळीतच ना. कुस्तेंत मेळिल्ल्या इनामाच्या दुडवाच्या दयेन बोम्माच्या काजाराची तयारी चलता. हें एक कॉमेडी प्रसंग. पै आनी कांताप्पा बोम्माक काजार करूंक मुखार सरतात. क्रिस्तांवांचें एक दुबळें चेडूं तांकां मेळटा. त्या वेळी हें हास्य प्रकरण घडता तरी मुग्धतेचें प्रदर्शनय थंय चलता. आनी निमाणें एक क्लायमॅक्स घडीत फूट जाता. तें कितें म्हूण हांव विवारिना. तुमीच ती काणी वाचून समजोजे. हर एका वाचप्याच्या काळजाक लागचें घडीत एटी लोबोन वर्णिलां. निमाणी पानां वाव वाचतना आंगाची लोम उबी रावता. सिनेमा पडलेले परिस भोगता. पयले फावटी वाचतना एटीएलान हरद्यार कुरीस टायटल कित्याक दिलां म्हूण म्हाका दुबाव जाल्लो. पूण काणी वाचून जाताना
त्या निमाण्या वाक्यांत स मेळचे पंच आसा बळे ते निजायकी अव्वल टायटल म्हणून बघता काणयेची वळख आणि विशेषता एटीएल एक डिस्क्रिप्टिव्ह बरोवपी काणयेंतल्यो थोड्यो वळ्यो अश्यो आसात सुरविल्या पानांनी हे आसा दक्षिण कन्नड जिल्ह्याच्या उदेंतीक आमी बारीक नदर मारल्यार थंय दिश्टीक पडटात उंच दोंगर गुडे तांचे वयल्यान मोडां उपताना दिसता अंतरळ त्या गुड्यांचेर तेंकलां घाट गांव हिंवासो आनी शेळीसो थंय वर्साचे 12 म्हयने पिडेची आनी विकाळ जीवदाळींची भिरांत कांय सुकल्ली ना जाल्यारी मनीस घेणभर पोटा खातीर थंय पावला मनशाक आज रुजवात ती जिनसावार बेळ्यांची बाटां आनी तोटां बदलावणे विशीं एटीएल कितें सांगता पळया आज मनीस शाणो जाला आनी जोडूंक शिकला देखून कोडयाळची सकाळींची जिवी मासली लेगून दोनपारां घाटाच्या कडयेंत पडटा कारण वाहनां जाल्यांत रात दीस घाटाच्या वाटांनी लोरयो आनी कारां धांवतात तशें जाल्ल्यान राती येणो आयिल्ल्या गर्भेस्त स्त्रियेक सकाळीं कोडयाळी येवन बाळांत जावंक कसलीच हरकत ना हें कित्याक म्हत्वाचें जाता म्हळ्यार आदल्या काळार घरांतच बाळंतेर जाता आसतना परिस्थिती बिगडोवन कितल्योगी गुरुवारी स्त्रियो आनी बाळशीं मरण पावतालीं वाहन आयिल्ल्यान जाल्ली क्रांती वयलीं उतरां सांगतात तो मुखारसून सांगता वय आज घाट सुदारला घाटार आज सडावत कसलेंच मेळना म्हणलें ना मनशाची भलायकी आतां थंय बरी उरता कारण आदले परी थंय आतां मलेरिया ताप जावं पोटांत गेड्डो वाडची पिडा जावं विशेष ना लोकांक सडावत लोक सुखी आसा म्हूण येत पूण एका तेंपार त्या तेंपार सोडून 60 वर्सां आदीं म्हळ्यार आतां 100 एटीएलांनी काणी सोडून 40 वर्सां आदीं बरयल्ली दक्षिण कन्नड जिल्ल्यांत यंत्रांची वाहनां नातल्लीं दोड्या आनी एकोड्या बैलाच्यो गाडयो थोड्यो आसल्यो पयशिल्ल्या गांवाक काजाराक आनी फेस्ताक वेचें आसल्यार गाडी आसली घरांनी कुटुंबां सांगाता गाडयेर भायर सरतालीं सडावत लोक पांय वाटेन मैलां आनी कोस मेजतालो आतांचे परी एक काट कळो वा एक बोबलें खाण घेवन पेंटेक वचूंक एक वर सिटी बसाक कोणूच राखनातलीं बगार दोगांनी उखलचें तसलें वजें खाण घेवन स्त्रियो 16 आनी 18 मैलां पयशिल्ल्या पेंटेक वा सांतेक लेगून पावताल्यो थोड्यांच्या माथ्यार वजें आनी पासलेक भुरगें खांद्याक जोळी बांदून आसतालें पुरासाणेक चिक्के विशय घेवंक वाटेर थोडे कडेन वज्या फातोर म्हूण आसले त्या फातरार तकले वयलें वजें निसरावन ती गाम पुसतालीं थोडे कडेन पिंपळाच्या रुखाक काठी बांदिल्लीं आसलीं थंयसर थोड्या धर्मिश्टांचें उदक आनी गोड लेगून फुंक्याक मेळटालें तसल्या काट्यांनी वजीं देंवोवन मालगडी आमची कुलो तेंकून पांयांची ओळ काडटालीं कश्टी काळ तो रुवे तारेसो तेंप तो चक्रांनी मोलां आनी वरांनी दोती त्या तेंपाच्यो घुमटांच्या सादान आनी ओव्यो वेर्सांच्या गाजान त्या काळार जातालो दाबाजो काजारां फेस्तांचो सत्ती तेंप आनी बावडती मनीस त्या काळाचो देखून 6 बोस्त्यांश पंडीत जावन आसलो सर्वांच्या पिडे शिडेंत बेजमी तेल्ली साबाच्या घरांत आसतना ताचो अवतार पळोवन तकल्ली लेत्तीबाई गुणगुणता ताका रीत ना खावच्या जेवच्यात मीत ना ताका कोणें सांबाळचो कुद्रोळेंत बेजमीची परिस्थिती कसली पळया थोड्याच तेंपा भितर तेणेंच्यांक तो वळखीचो जालो थोड्यांनी ताका उरिल्लें सांडिल्लें उश्ट्याचें जेवंक दिलें थोड्यांनी तांच्या भुरग्यांचें पिंजल्लें वस्तूर दिवन ताची कूड दांपली थोड्यांनी दान दिल्लो फळू काम करून खाण गेलो तांच्या घरांनी आनी हितलांनी मेल्लीं माजरां उंदीर वा सुणी ताचे करनां काडयलीं बेजमीक गाण ना ओंकारो ना आनी कांटाळो ना कुसोन किडे पडिल्ले उंदीर कुळेंद्र माजरां सहीत तो हातान पुसून काडटालो कसल्याय गाणीत जाल्यारय तो पांय घालतालो त्या ताच्या चिल्लार वावराक बेळशेल्लें फुरंगेल्लें खावंक मेळ्ळ्यारय ताका संतोश नाणें घेवंक तो नेणांस आनी दिवचोय कोणी नातलो कारण बेजमी वाटेचो भुरगो लोक ताचो माय बाप आंगडीचें बागेल ताचें ठिकाणें बेजमीची असायक आतां लोक कशें दुरुपयोग करता म्हणलें हातूंत आमकां कळटा भुरगो आसलो बेजमी वाडोवन दिंडो मानाय जाता तें एटीएल कशें वर्णिता पळया त्या तेकीत ताची सकत वाडिल्ली पावटीक तो तांदळाचे 3 मुडे वावयतालो मासलेची 2 वजीं ताचे तकलेर सराक बसतालीं नारलांच्यो 2 गोणयो तो 2 खांदांचेर काण घेतालो तितलो तो बलिश्ट आनी शक्तिवंत वळख नातिल्ले ताच्या जिवाक पळोवन भियेताले
पूण ताची वळख आसलो भुरगो लेगून ताका चिडावन हेडावन मुठी मारून धांवतालो, ताच्यो मिश्यो धरून ओडताले, ताचे वस्तूर पिंजून घालताले, कारण तो बेप्पा आनी बोम्मा. ताका राग ना, बेजार ना. देखून ताका पळयतना मापल्याक एक मोवळी सुंग जाल्यारय जड जातालें आनी मोगोरल्यांक पोवली बारादीक दिसताली. कित्याक बेजमी वावयता, ताका कूल दिवंक ना. थोडे जण ताका काजाराक उदक भरूंक व्हरताले आनी पोटभर वाण धाडटाले. थोडे जाण ताचे कारणान दिसभर कोणचें कातरचें काम करून अखेरीक एक तापड दिताले तरी बेजमीक संतोष. एकल्यान ताका घात केल्यारय दुसरो ताका पावतालो. वाटेन वेसो कोणी जाल्यारय ताका आपोवन काफी फळार दितालो. 10 जाणांक आपल्या तांकीचो उपकार फावो करचो बोम्मा एक दीस कुस्ती खेळून चॅम्पियन जाता. सगळें कोडयाळ ताका हरसिता, तरी ताची जिणी बदलताकी बिलकुल ना. कित्याक म्हळ्यार तो असहायक ते लेखाक सांगता पळया. बोम्माची कीर्त मंगळुरांत गाजली जाल्यारय बोम्माची गत सदांची. लोकांची तापणां मार आनी दोस ताका सुकल्ली ना, तरी बोम्मा दादोशी. लोकांच्या कुस्तार ताका उपास ना. ही काणी कित्याक म्हत्वाची? आपले आमी हरद्यार कुरीस काणी कित्याक मुख्य म्हणलें समजून घेवया. एटी लोबो विजेपी सल्डानाचो समकालीन बरोवपी बहुमुखी साहिती. विजेपी आनी एटीएल वेगळ्याच कालेतीचे आनी शैलीचे बरोवपी. विजेपी आपल्या विशेष काल्पनीक सत्तेक आनी तें बरोवन काडच्या अप्रतीम शातयेक नांवाडला, तर हेणें एटीएली उणें आसूं न्ही. ताणें सुरवातेरच कोंकणींतली सुदीर्घ सोडुणें 1300 पानांची वेळगडी बरयल्ली. ताच्यो तूं बरो जा, देवाची खुशी बृहत गात्राच्यो कादंबरी. ताच्यो मोठ्यो काणयो ल्हान कादंबरी पर्यंत वळटात. हरद्यार कुरीस आनी रीद ह्यो दोनी तसल्यो प्रमुख काणयो. विजेपी साहसां अद्भुत सन्निवेशां रचतालो, तर काळजाक लागचीं भावनात्मक सन्निवेशां विणच्यांत एटीएल प्रवीण. हरद्यार कुरीस वाचतना आनी वाचून जाताना वाचप्याच्या दोळ्यांत हांव दुकां देंवतात. क्लायमॅक्सांत बेजमीन करचो सॅक्रिफीस भिरांकूळ, पूण ताचें नेणारपण, मुग्धपण, असहायकपण वाचप्यांचें मन भुलयता आनी काळीज कडयता. एटीएलाची तांक पळया. असल्या एका उलोवंक कळनातल्या पात्राक घेवन मनशांचें पुर्तें हाणेबराप तो जाहीर करता. जशें कडापाचो सरदार सिमांव पात्र एक वैभवयुत कथानायकगी, एटीएलाचो बेजमी याने बोम्मा म्हणलो एका बेप्पाचो पात्री कोंकणी साहित्यांत सोबसो परजळसो अव्वल पात्र. सुरविल्या पानांनी गाठ परिसर लोकांचें जिवीत इत्यादी लेखकान वर्णिल्ल्यो संगती सगळी काणी वाचतना कनेक्ट जातात. काणयेगार कितलो बुदवंत पळया. बेजमी आनी ताचें कुटाम तेल्ली साबाच्याच तोटांतली मनशां. आवयच्या मरणान अनाथ जाल्लो बेजमी येवन पावताय त्याच तेल्ली साबाच्या घराक, पाळणीराक. त्या घरांत ताका लेत्तीबाई भायर घालता, तरी सोडून 20 वर्सां उपरांत क्लायमॅक्सांतल्या दृश्यांत त्याच लेत्तीबायक बेजमी उपकार करता. थंयच्या बेबत्स दृश्यांत निमाणे बेजमीच्या हरद्यार खुरीस थळथळता. एक बरें साहित्य मनशाच्या जिविताक आरसो धरता. काळपिंत्रांच्या सवें मनशा कुळाकच साक्ष दिवचें काम साहित्य करता. हरद्यार कुरीस तसली एक क्लासीक काणी. बोम्मा मुखांतर काणयेगार मनशाचे सर्व अवतार भायर घालता. किरकोळ बेजमी मुखांतर काणयांतले बरे आनी खोटे पात्र एकलेस सादर जातात. अनाथ जाल्ल्या बेजमीक पयलें फूट जावचे मनीस गाडयेगार, पिंताम आनी सांगाती. चरक्याक पळोवन एकल्यांनी उसारचे उद्गार तांचें व्यक्तित्व पसारतात. पिंताम भुरग्याक उखलून आपल्या गाडयेंत जागो दिता, ताका खावंक दिता, बुजयता. तो आपणाक जाय म्हूण तो अपेक्षिता, पूण दनिनेन बेजमीक विसारतना पिंतामाक नेगारूंक जायना. दुडवान ग्रेस्त तरी लेत्तीबाई मनांत मात्र अशीर. सत्ती तेल्ली साबाच्या भियान 1 वर्स कश्टांनी ती बेजमीक सोंसता, पूण गोवनातल्या वेळार त्या नेणारी भुरग्याक ती दग दिता. तेल्ली साब आपल्या व्यस्त राटावळीच्या व्यवहारांनी बुडताना बेजमी परत वाटेर पडटा. कुदरळी मपल्याच्या आंगडीच्या मेटांनी रात पाशार करचो बेजमी आसरो दिल्ल्यांक ल्हान व्हड कामांनी प्रत्युपकार करता. पूण ताचें असहायकपण जाणा आसलोलो हरएकलोय ताका दोसता आनी दग दिता. दिंड्या गात्राचो तरणाटो तो जाल्लो बोम्मा मार्केटींत साकरी करता. कुस्तींत जिखल्या उपरांत ताची ख्याती वाडता.
पूण ताची परिघात बदलना। ताचो जीव राक्षसो पयले फावटी पळयल्ले एक फावटी भियेतात, पूण तो बेप्पा म्हूण कळिल्ल्यानच सक्कडी ताका हिणसूंक दगदूंक पळयतात। होच न्हय मनशाचो मूळ स्वभाव। अन्याय करूंक अवकाश मेळटाना कोण सोडटा? सक्कडी बोम्मातावन फायदो उठयतना व्यापारीस्त नरसिंहा पायी कांतापतसले ताच्या गरजांक पावतात आनी निमाण्या दर्शांत बोम्मान आदारचीं कृत्यां अद्भुत भे आनी दूख तशें दूख कळीत नातलो बोम्मा उज्यांत रिगोवन घरच्या मनशांच्या मजतीक धांवता। मनशाचो स्वार्थ कितलो आनी कसलो म्हणलें ह्या दृश्यांत एटीएलान अपूर्बायन तशें परिणामकारी रितीन पिंतरायलां। लित्तीबायक त्या भिरांकूळ सन्निवेशांत तरी आपलो स्वार्थ वड जाता, शिवाय कोणामायाच्या पुताच्या जिवा विशीं कंतस देना। स्वार्थ एक्सप्लॉयटेशन खंयच्या हंताक पावता म्हणच्याक हें एक श्रेश्ठ निदर्शन। संवसारांत कितले जण स्वार्थी आसल्यार निस्वार्थी आनी बरे मनीसय आसतात, तें ह्या काणयेंत ती दाखयलां। बोम्मातय दूख पावचेय आसात। निमाण्या दृश्यांत बोम्माक सगळें घोड्याळ वाकाणटा म्हणून लिखता लेखक। वर्सां आदीं कुंदापरांत एका भिकारीचें मरण जाल्लें। तेन्ना सगळी पेंट बंद जाता आनी हर जात धर्माचो लोक त्या मनशाच्या मरणांत भाग घेता। तो वर्सांत हांव थंय आसलो, लोकांच्या गरजांक पावतालो खंय। ती खबर वाचतना म्हाका बोम्माचें जिवीतच म्हज्या दोळ्यां मुखार आयिल्लें। बोम्मा एक अद्भुत पात्र। काणी बरी जायचे जाल्यार फकत पात्र रचल्यार पावना, तांचें पात्रीकरण म्हळ्यार कॅरेक्टरायजेशन उंच आसचें। जायत्यो काणयो ह्या संगतींत विफल जातात। एटीलोबो एक अद्भुत काणयेकार। ह्या काणयेंत ताच्या पात्रीकरणाची म्हळ्यार कॅरेक्टरायजेशनाची तांक उठोवन दिसता। खंयच्याय व्यक्तीक ताचीच म्हणली कालेत, स्वभाव आनी रीत आसता। बोम्मा एक बेरो पूण सत्य मनीस। ताका कोण लागशिल्लो जाता तांकां तो निश्ठेन श्रद्धेन आयकता आनी आपले म्हणल्या मनशांनी कितें सांगलां तेंच वा तितलेंच तो करता। नेहरू मैदानार जावच्या कुस्तेंत कुस्तेच्या गंधागाळी कळीत नातल्यार तो जिखता कशें म्हळ्यार ह्याच ताच्या स्वभावा वरवीं। तो जिवान बळिश्ट तरी बुदवंत काय नातलो। ताका दिल्ली तरबेती व्यर्थ जाता। तेन्ना नरसिंहपाई ताका इतलें सांगता की तूं प्रतिस्पर्धीक बिगदून धर आनी हांव सांगता पर्यंत सोडिनाका। 25 मिनटां बरो बोम्मा बिगदून धरता आनी तिसलो शेवटता। हिस्स कालेत क्लायमॅक्स दृश्यांत सादर जाता। लेत्तीबायन कुरीस विचारलो तो लेत्तीबाये शिवाय हेर कोणाक तो जीव आसल्यार वा गेल्यार दितलो तरी कशें? तशेंच घडटा। ताणें हरद्यार दामून धरलो कुरीस ओडच्या हेरांच्या प्रयत्नाक सलवणी प्राप्त जाता। निमाणे लेत्तीबाई कुर्साक हात घालता आनी तिका तो कुरीस फावो जाता। असल्या एक अद्भुत पात्र रचन आनी निर्वहणा वरवीं ही काणी एक श्रेष्ठ कृती जावन सोबल्या। सुललित रितीन वाचून वरची हरद्यार कुरीस काणी निजायकी भोव गूंड अर्थाची आनी तीव्र भोगणांची काणी। साबार पात्र आनी गणितां दृश्यां हातूंत येतात। ती हर एक काणयेक लक्ती जातात। तुमी ही काणी वाचा। निमाणे बोम्मा वा बेजमी म्हणा तुमच्या काळजांत लांब काळ तो जियेता तें खंडीत। सवें इतली अप्रतीम काणी रचलेल्या एटीलोबो म्हणजे अपोलो थॉमस लोबोक शाबासकी पाठोवचें खचित। प्रेक्षकांनो, असल्या अद्भुत कृतयांचेर झळक पाठोवचें हें आमचें मिसांव मुंदारून वेतेलें। तुमचो आदार आमकां दिया। तुमकां भोगलें कमेंट मुखांतर कळया। लायक शेअर करूंक विसरा नाकात। आमचें चॅनल सबस्क्रायब करा। तुमकां मन जाल्यार आमकां आर्थीक आदार तुमी दिवेत। विवर स्क्रिनांत घालता। मोगाच्यानो मुखल्या कार्यान परत मेळया। देव बरें करूं। नमस्कार।